शॉकिंग इन्सिडेंट हांगसर घडलेलो आसा आनी पळयत जाल्यार जे हांगासरले काँग्रेसचे नवे लिडर आसा केतन भाटेकार हाका एक सरपंच जावन ताजे हांगसर मृत्यू जाल्लो आसा. पळयत जाल्यार तो आनी ताजो फ्रेंड दांडेलीच्यान दोगूय जाण येता आसतना ऑलमोस्ट रावलेली कडेन जे केतन भाटेकाराचो मोबायल आसा न्ही तो सकयल पडलो आनी तो काडपाक ताणें आपलो धाव हात सकयल घातलो ताजे कडेन ताका खंय तरी सरपंच बायट केली आसा. ताका जेन्ना तो थंयच्यान गाडये कडेन डिस्टन्सा कडेन येयलो थंय ते कितें तरी सिम्पटम जावपाक लागले ताणें सायडीक ताजो फ्रेंड आशिल्लो ताका ताणें सांगलें की आपल्याक कितें तरी चावलें म्हणून. पूण जेन्ना तो गाडयेन बसून फुडें मातशें ट्रॅवल जालें थंय हाका सारकेंच फिलींग जावपाक लागलें की तेजी बॉडी बिडी सामकी लूज जावपाक लागली. तेजे वयल्यान हाकाय मातसो डावट आयलो जो जो फ्रेंड आशिल्लो सुशांत कोळेकर हाकाय डावट आयलो. ताणें एकदम गाडी फास्ट बेगीन गोंयान हाडपा खातीर ताणें गाडी घेवपाक स्टार्ट केली. जसो जसो मोले पावलो तसो तसो तो सामकोच चड जावपाक लागल्या कारणान मागीर ताणें मोले वचून कारण दुसरें म्हणल्यार थंयसर कितें रेंजीचो प्रॉब्लेम आशिल्लो. रेंज थंयसर त्या घाटाक नाशिल्ल्या कारणान ताका थंयसर कोणाक कडेन तो संपर्क करपाक शकलो ना. जेन्ना कोल्या गेडीचेर पावलो गेडीचेर पावतकूच ताणें एम्बुलन्साक कॉल केलो आनी एम्बुलन्स ताणें जाता तितली बेगीन हाडपाची ट्राय केली. आनी जसो तो हांगसर येतालो पिळये हेल्थ सेंटरान येवपाक थंयसर बायोडायवर्सिटी कडेन ताका एम्बुलन्स मेळ्ळी आनी बायोडायवर्सिटीन थंयच्यान मागीर थंयसर ताका एम्बुलन्सान शिफ्ट केलो आनी पिळये हेल्थ सेंटरान हाडलो. जेन्ना ताका चॅकअप करपाक स्टार्ट केली थंय ताका डॉक्टर आशिल्ले बालचंद्र गावडे आशिल्ले ताणें ताका थंयसर डेथ दिली. पळयत जाल्यार थंयसर जी आमची बॉर्डर आसा थंय ते पर्यंत हांगसर पिळया पर्यंत जावं आमची बॉर्डर जावन जी 17 किलोमिटर सुमार जी आमची कर्नाटकाची बॉर्डर आसा ती पळयत जाल्यार हेच्या मदीं खंय तरी एक हेल्थ सेंटराची थंयसर गरज आसा मोल्या. जेणे करून जे चडशे एक्सिडेंट थंय जाल्ल्या कारणान थंयसर जो मनीस घेवन येता हांगसर पिळया चड डिस्टन्स जाल्ल्या कारणान हांगसर पावपाक लेट जाता हॉस्पिटलान आनी तेजेर ट्रिटमेंट करपाक लेट जाता. ताका लागून लोकांचो बी थंयसर डिमांड आशिल्लो की थंयसर खंय तरी एक हेल्थ सेंटर जावचें म्हणून. पूण सद्याक तेंय ना म्हणून मोस्टली पयशींच जाल्यार थंयसर ते जंगल एरिया आशिल्ल्या कारणान थंयसर रेंजीचो थंय बरोच प्रॉब्लेम जाता. आनी जेणे करून जे कोणाय अशें इन्सिडंट जालें जाल्यार संपर्क करपाक जेन्ना दुसरे कडेन तो वतलो थंय ताका नेट मेळटा कनेक्टिविटी मेळटा. हो एक प्रॉब्लेम थंयसर मेजर जाल्लो आसा. आनी सद्याक मागीर ताच्या उपरांत तेजी बॉडी केतन भाटेकाराची जी मडगांव हॉस्पिटल हॉस्पिटलान पोस्टमॉर्टमा खातीर शिफ्ट केल्ली आसा. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.